हाफ एन अवर टायम थंयसर वचून आमचे स्टाफ पावचो नासता दॅट इज टू इन द इवनिंग टायम जेव्हा आमची कोर कमिटी मिटींग चालू असते अबाउट द डिसिप्लिन म्हणजे डिस्कशन चालू असते तेन्ना आमकां मेसेज येयलो अशें हांगासर वॅन फिलिंग काम चालू आसा आनी म्हाका दिसता अर्द्या वरा भितर आमचो स्टाफ थंय पावल्लो आसा ऑफिशियली प्रत्येकाचे रूल्स प्रोटोकॉल असता त्या पद्दतीन तेंचे रिपोर्टिंग करून ते हे करप हायर अथॉरिटीक इन्फॉर्म करप महत्वाचें आसता आनी म्हाका दिसता थंयसर खंयसर गैर येयल्ली ना काल जेन्ना तांकां सांगलेलें आसा ते केल्लें आसा टेक्निकल स्टाफा कडसून इंजिनियर म्हाका दिसता लकीली काल इंजिनियर्स सगळे म्युनिसिपालिटीन आसले विथ देर इन्स्ट्रक्शन जे गेल्ले आसा तेंच्यांनी थंयसर एक्शन घेतलेली आसा फुल डिटेल यू कॅन गेट इट फ्रॉम द टेक्निकल स्टाफ तुमकां तेचेर म्हायती तेचेर मेळूंक शकता तितून आमी दुर्लक्ष केलें हे एलिगेशन करप म्हणजे सामकें चुकीचें आसा तेजेर म्हणटा एक्शन घेवंक ना म्हणटा डेफिनेटली जे कितें केल्लें आसा तेचें जे रिपोर्टिंग केल्लें आसा तितून जे कितें एक्शन आसतलें तेचेर तुमकां डिटेली तुमकां मेळूंक शकता आनी म्हाका दिसता हांवें तेचेर उलोवप ते गैर आसा कित्याक जेंच्यांनी हांगा सर्वे केल्लो आसा आनी थंय वचून इन्स्पेक्शन केल्लें आसा तेंचो रिपोर्ट पळयत जाल्यार तुमकां सगळी डिटेल म्हायती हय म्हाका जेन्ना खबर कळ्ळी की थंयसर लेवल करता JCP घेवन सो इमिजिएट ते रेजिडंट्स जे आसा लोकल आसा पळय तेंच्यांनी म्हाका फोटो काडून धाडलो सो हांवें इमिजिएट ते फोटो आमच्या चेअरपर्सनाक धाडले आनी चेअरपर्सनाक हांवें फोन केलो अशें अशें चल्लां म्हणून फिलिंग चालू आसा आनी लेवलिंग करता सो तिणी इमिजिएट एक्शन घेतली आनी तिच्या फुड्यान M2 आशिल्लो नार्वेकार म्हणून ताका सांगलें की तूं इमिजिएट हे कर एक्शन घे आनी रिपोर्ट आपणाक कर कितें करता आनी म्हाज्या कडेन उलोवपाक दिलें तुका हांवें लोकेशन बी सांगलें खंय कशें कितें घडटा तें बाय द टायम तेणी हेका धाडलो कोणाक MI म्युनिसिपल इंजिनियर आनी स्टाफ धाडले ते जर थंय जर येयले ते आनी तेंच्यांनी म्हाका फोन करून सांगलें खंय ट्रक माती अनलोड करता सो म्हटलें तुमी कितें आहा तें करा म्हटलें तुमी तुमचे हितून बसता तें करा ते मला आमकां कांय इन्स्ट्रक्शन दिवंक ना सो म्हटलें तुमचे फुडें कितें पंचनामा करूं येता तुमच्यान गाडी पुलीस कंप्लेंट करूं येता प्रोसिजर आसा किंवा तुमच्यान हेका कंप्लेंट करूं येता डेप्युटी कलेक्टर की अशें अशें हें आसा म्हणून ना आमकां कांय इन्स्ट्रक्शन ना म्हणटकच तेंच्यांनी तें लूज सोडलें आनी ते गाडी घेवन गेले एक्शन कांयच घेतली ना आनी हें खूब केप जाला आनी लोकांक बोब पडलें की फाल्यां सकाळी ही मातयेचो भराव घातल्या तेच्या खातीर पाणी तुंबतलें फ्लड जावन येता हांव सांगत आसा परत परत सांगत आसा तुमच्या मिडिया मार्फत कितले फावटी अवेरनेस केलें सगळं इवन आमच्या आमदाराक सुद्दां सांगलें पूण कांय ना आन्सर इज झिरो फॉर मी